जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर जीविताची झर जेजू दिता जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर जीविताची झर ताचे रजवटकेक अंत आसचो ना. त्याच रायांच्या रायाक आनी ताच्या राजवटकेंत सदां काळ जिवंक खुशी वरतल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो, ह्या संवसारांत राय केन्ना आयिल्ले? ह्या संवसारांत राय म्हणलें केन्ना आयिल्ले? ह्या पयत पुस्तकांत पयलो राय कोण जाल्लो? साऊल. वय मू तो आतां राय जावन आसा, ताची राजवटकी आसा. ताचे उपरांत कोण राय जालो? दावीद. तो आसा आतां, ताची राजवटकी आसा. ताचे उपरांतलो सोलोमोन. तो आसा, ताची राजवटकी आसा. तांकां सोडया सगळो संवसार साबार रायांनी राजवटकी चलयल्ली. वय मू आमच्या तो भारत देशांत अलेक्झांडर सयत येवन गेल्लो की राय अलेक्झांडर. वय मू ताच्या उपरांत आमच्यात भारतांत मोगल राय आशिल्ले. आनी कोण आशिल्ले? चोळा राय आशिल्ले, होयसाळा राय आशिल्ले. आतां नांव काडल्यार जायते आसात. वय मू आमच्या भारतांत मात्र न्ही, आमच्या दक्षिणा कन्नडांत ती आशिल्ले. वय की न्ही? पूण आज आसा ते, तांची राजवटकी आसा. आतां राय गेले मेले, तांची राजवटकी काबार जाली. वय मू जायते सरकार आयले आनी आतां जायते सरकार सगळो संवसार चलोवन आसात. वय मू आमच्या आतां आशिल्ल्यांची राजवटकी केन्ना पर्यंत? ह्या संवसारांतलो कोणूच राय शाश्वीत न्ही भाव भयणी, तांची राजवटकी शाश्वीत न्ही. आनी आमी तांच्या राजवटके काल तांकां सलाम करना, तांकां तकली बागोवन, तांकां नमस्कार करना, तांचे पांय धुवन जिवचे आमी पिशे. बेजार करनाकात. एका काळार आशिल्ले हांव ना आनी मुखार ना ह्या उपरांत तुजेर मुजेर आमचेर कोणे राजवटकी चलयची? लुकाचो वांजेल आवस्वर 12:32 लूक चॅप्टर 12:32 जेजूनच म्हळा ल्हानशा हिंडा तू कांय भियेनाका, कांय भियेनाका. तुमकां आपणाचे रास दिवंक, आपणाचो रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. कोणाचे रास दिता म्हणा जेजून आमकां? आमी कोणाच्या रासांत आसा? राज सर्गेचे देवा बापाचे, फोरजोळीत तुते सोबीत मोतयाचे, तयार केला आमकां देवान मोगान ते, शाश्वत ते आमचे बिडार सर्वांचे. या ते तुमी विसरून काडल्यानो, भोगा तुमी संत म्हज्या भुरग्यानो, तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषाक, अधीन दिला तुमच्या वर्ताच्या. ते रास शाश्वीत, ते रास सदांकाळ. त्या राजांत आमी आसावंगे म्हणल्यार आमकां विचारया.
देवसायच्या पहिल्या वचपान आमी आयकता जाय कितें सांगता आमकां अवस्वर 9 वळी 1 ta 6 वयर कितें बरयलां शांती सो कुंवर शांती कुमार ह्या राजांत आसा ह्या रायाच्या राजांत तूं आनी हांव आमी आसा जाल्यार शांती सदांकाल ह्या शांतीच्या कुंवाराक तूं आनी आमी खरेंच वळखल्या तर ताणें कितें तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां ह्या तयार करून दवरलां ऐका काळो कांसलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो आमी काळोखांत आसल्या आज काळोखांत आसा आमी आनी की एका काळार आमी काळोखांत आसल्या उजवाडाक हाडला कोणें म्हळ्यार कसल्या काळोखांत आमी एका काळार आसल्या पातकाच्या काळोखांत अज्ञानाच्या काळोखांत पिशेपणाच्या काळोखांत मात न्ही पितीसपणाच्या काळोखांत सर ताच्या वायटाच्या काळोखांत खोटेपणाच्या काळोखांत दुस्मानाच्या सर वायटाच्या काळे म्हणटात त्या नासाच्या काळोखांत आमी आसल्या देवाचे कितलें सत पळया काळोखांत असलेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो उजवाड दिश्टीक पडला उजवाड कोण आनी कोणी न्ही एकलोच हो उजवाड संवसाराचो उजवाड जो म्हणजे वचवर 8 वळ 12 आनी कोणी न्ही ह्या उजवाडाचो जागो ह्या रायकुंवाराचो जागो आनी कोणाकच घेवंक सादच ना भाव भयण सादच नाही का जेजो परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू परत्यान तांचे लागीं म्हणालो हांव संवसाराचो हांव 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 म्हण जेजू सांगता न्ही खाली क्रिस्तांवाचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड न्ही हांव खाली म्हज्या सेवकांचो उजवाड हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांसलचो ना मनशाकुळाचो उजवाड ह्या उजवाडांत आमी आसा देखून इजायाच्या बुकांत वचवर 60 वळी म्हणटा न्ही ह्या उजवाडांत तूं आसाय जाल्यार पळया न्ही कितें म्हणटा देवाचें उतर आयजाया 60 वर्स 1 उठ उठ परजळीत जा आनी परजळीत जा तुजो उजवाड आयला ह्या उजवाडांत आमी परजळीत जेजू म्हणल्यार उजवाडांत आमी आसा तर न्ही सुर्या पोंदा चंद्रा पोंदा या स्टुडियोंतल्या त्या लायट्सां पोंदा जेजू म्हणल्यार उजवाडांत आमी आसा तर आमी परजळीत ओ भायलो उजवाड न्ही भितरलो उजवाड ओ उजवाड म्हणलो बाप उजवाड म्हणलो जेजू उजवाड म्हणलो पवित्रात्मा उजवाड म्हणलें तें उतार तुजें तें आसा तें भितर आसा जाल्यार सरस म्हणजे महिमा तुजें तें परजळटात आमी वाचता न्ही एक्झोडस 34 वर्स 29 देवाच्या समोर देवाच्या हजरपणांत देवाच्या थंय कितें म्हणटात त्या परजळांत आसलो मैजे पळय देवा लागीं 40 दीस थंयसर आसून सिनाय पर्वतार आसून मागीर तो देवून येताना ताच्या मुखा म्हळ्यार परजळटलें ऐका मैजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वता वयलो सकला देंवताना सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं ऐका थंय वचून बसयल्या वरवीं न्ही ते वचून न्हीद काडिल्ल्या वरवीं न्ही सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं सर्वेस्परा लागीं उलयिल्ल्या वरवीं आनी सर्वेस्पर तुमचे लागीं उलयतना आयकल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली म्हूण तो नासलो कितें परजळटली पळया न्ही सर्वेस्परान उलयतना मैजे आयकतालो आनी मैजे सर्वेस्पर लागीं उलयतना देव आयकतालो वय म्हळ्यार मागणें वडोल भावान मागण्या विशयान बरी शिकोवन दिली न्ही कोण खरेंच मागण्यांत आसा तांची मुखामळां परजळटात बाब कोण खरेंच सरस्वतीच्या एकवटांत आसात तांची मुखामळां परजळटात मागण्या वेळार इशीन तिशीन वयर पोंदा अंगात पळयनात या खंय अंगात मांकड्या बरी करपी नात देव सांगा कितें वाचलें तुवें पयल्या वाचपांत काळो कांसलतेल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो काळोखांत आसतना आमी पळय काळीं कितले गोरे आसल्यार आमी काळीं एक उजवाड देखलो मरणाची सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो मात्र मरण म्हळ्यार नास वय मरण म्हणटाना आमकां उजवाड दिसता की काळोख दिसता न्ही वय की न्ही पळया कोणी सरलो अंतरलो मेलो देवा दिन जालो उबोन वेलो उठोन वेलो म्हणटाना उबान वेलो म्हणटा आमचो उजवाड आमी वगडयता
हांगा तूं सम्याच्या उजवाडांत आसा जाल्यार हांगा कितें म्हणटा देवाचे उतार मोरनाच्या सावळेच्या देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो. म्हळ्यार मोरानक हे न्हय तूं उजवाडाक पळयताय. साबार जाणांनी मोरनाच्या तनीर आशिल्ल्यांनी मोरनाच्या तनीर आसतना तांकां जेजू उजवाड जावन आयिल्लो ती पळयतात. हे आतां आत्मो हांवें साबार हे लायफ आफ्टर डेथ म्हणले ते थोडे बूक आनी थोड्यो साक्ष्यो हांवें आयकल्यात. तांचो आत्मो तांच्या जीव तांच्या कुडींतल्यान भायर गेल्ल्या उपरांत असो येता खंय अशो काळोखाच्या व्हडल्या नळये भितर गेल्ल्या बरी वसोन पूण थंय तुजी उजवाड रावला खंय स्वागत करूंक. पण हांगा काळोख म्हळ्यार तो आत्मो देवसार जावं पुरो आडोंक कुशी व्हरता आपण असो करूंक कुशी व्हरता. पूण थंय आसलो उजवाड तो उजवाड घालतना वो काळो कितें जाता. आतां पळय सुतावन तुमी एक व्हडल्या पायपा भितर आसात राती काळोखार काळोखूच काळोख मुखार कांय दिसना. पूण त्या तुदी येता कोणी एकलो लायट घाल्यार सांगा तुमकां काळोख दिसता उजवाड दिसता. तो उजवाड जावन आसा जेजू. तो उजवाड तुज्या मुखार आसा. साबार पुटे तुमी रस्त्यार चलतात वय मू खंय गेले पेंटेक गेले या खंय शहराक गेले फाटी येताना इल्लो वेळ जालो आनी आमासाची रात तुमचे कडेन ना. आतां वय मोबायलार घाले लायट घालून येतात पूण ती तुमची बॅटरी डिस्चार्ज जाल्या त्या दळा. पूण रस्त्यार थंय कितें आसात 20 दिवे आसतात वय मू लायट आसतात वय की न्ही. तुमी चलतना सकला पळोवन चलतात की तो उजवाड पळोवन मुखार मुखार पळोवन चलतात. तर काळोखाची आमकां भिरांत आसा. दैवीक उजवाड या आत्मीक उजवाड म्हणली म्हणजे शिकोवन आसा ऐकात. हो उजवाड तुजे थंय आसा जाल्यार मोरनाच्या सावळ्यांत आशिल्ल्यांचेर देशांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फंकलो. हो उजवाड फंकता वो उजवाड दिसता. कोणी मेलो म्हणटा थोरलो म्हणटा आमी आमचो उजवाड वगडायना भावार्थ वगडायना धैर्य वगडायना. देखीन आमी काळोखाक संबंदले न्ही वय आदी आमी काळोखांत आसल्या काळोखाची भुरगीं जावन आसल्या. पूण आतां आमी कितें केलां उजवाडाची झुजां गांवाच्या न्हेसोन आमी आसा. रोमाकारां बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही ह्या वस्वर 13 आनी 13 रोमन्स 13:13 उजवाडाची झुजां गांवाच्या. ऐका आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक साजले जावन आसो. पोटार देपण वा बेबदेपण कामाचार वा बासकळपण सगळी वा मसोर आमकां नाका नाकात. ताचे पयलींची वळू आसतरी रात काबार रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो दीस उदेवसो जालो. देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाट करया आनी उजवाडाची झुजां गांवाच्या नेसया. देखून आमी दीस देला सोडवून दिवसो दीस उदेला जेजू आयला सोडवून दा जेजू दीस उदेला. आमी खाली ह्या दिसाक म्हळ्यार सूर्य उदेताना तो दीस न्ही आमच्या सुटकेसो सोडवणेसो धैर्य दिवचो बळ दिवचो बाबत आमचो घट करचो रोस आमचो थीर करचो आमकां आनीकी मुखार लागीं हें म्हळ्यार ताचे 6 वर्सां उजवाड. कितें दिसा आमी काळोखाक भियोवचें न्ही. ह्या उजवाडाक आमी पळोवन आमी त्या उजवाडा सरशी येवचें. मुखार वास तें कितें उजवाडटाना तांचो आनंद वाडयलय वय मग काळोखांतल्यान भायर आयल्यार आनंद गे संतोष गे आमकां दूख काळोखांतल्यान मोरनांतल्यान नासांतल्यान केस्तेंतल्यान तुका आनी म्हाका आमकां वयर काडला. तेजा तुजो म्हजो आमचो आनंद कसो आसा जे ಎಂತ ಆನಂದ ಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಎನ್ನೇಸೋ ಜೊತೆಗಿರಲು बरें हांकंತಾರೆ. देखून वो संतोष कोणाक सरी केला पळय आतां ह्या उजवाडान तूं आसाय तर जेच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार वो तुका मेळचो संतोष खंयच्याक ताणें सरी केला आयका. तांचो संतोष चडयलोय लुवणेच्या समयार संतोषतात. लुवणेक तयार जाला पावस आयलो जायत्यांचे बेळ्या नासला वय मू तुमी टीव्हीचेर पळया या विपरीत पावसा वरवीं जायत्यांचे गादे बुडोवन मात्रे अंगडी आनी पुराय सगळीं घरांय बुडोवन गेल्यांत मात न्ही तेंपलांय मंदिरांय बुडोवन गेल्यांत.
पूण पावस वेळार येयलो पावस जाय तितलो येयलो आनी कांय लुकसाण जावंक ना आनी बरें फळ जालां. आमचे भाव आतां गोंयांत आयल्यात. भाव आमचो इनाशोय थंय शेतांत बी ओंपून आतां ऑक्टोबरांत शेतां तयार जाता म्हणसर हांगा येवनच आसता. मागीर ताका शेतां लुवंक आसा वय मू. आतां बरो पावस येवन बरें घाल्लें ओंपल्लें बी बरें जालां, भात वाडलां आनी बऱ्यो कणशी आयल्यात, बरें बेळें जालां. लुवताना ह्या भावाक संतोश गिदूक वय गे हांगा ताका सरी केला. लुवताना लोणीच्या समयार संतोषता आणि झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात. आता तुम्ही खंयची तरकारी केल्या या तुम्ही खंयची फळ वस्तू लायल्यात कितें तुम्ही बेसाय केल्या वय मू. बी घालतना तूं कोणून वळी करतना या ताका सारें घालतना वय ते लो लो वयर येताना तुमकां इल्ली पुरासान वय मू कंत वय मू वय की न्ही. पूण आतां वाडोवन येताना फळ दिताना काडिल्ली वावंट आमी पळयता गे. अळसांडे कितें आमचो भाव ती सांग मळ्यो हाडून दितालो व्हरूंक कोणी ना तल्ले. आनी कुवाळे कितें इतले येतात की खावंक कोणी ना हांगा वय मू. तुमकां संतोश ना गे. हय सो कुवाळे हाडल्या संतोश तुमकां न्ही. पूण लुवन तेल्याक ह्या पानाकून तेल्याक पोपळां काडट तेल्याक नारळाचें मोल इतलें जालें की वय मू माडार इतले भरुल्ले नारळ पळयता तुका संतोश गी दूक. ह्या वर्सा बरो संतोश पळय. आनी आमच्या वावराचो फळ आमकां असो मेळटा ना कितलो संतोश. पूण हाच्या वनी चड संतोश जेन्ना तूं आनी हांव आमी ह्या उजवाडाक येता उजवाडान येता तेन्ना. आनी खंयच्या सरी केला आयका. आणि झुजाची लूट वांटून घेताना उल्हासतात तशी. झुजाची लूट वांटून घेताना न्ही. आतां झुजाची लूट म्हणटाना तुमी जाणात गी आतां एक राय आनी एका राया विरोध झुजांत जिखल्यार त्या रायाचें कितें आसा सगळें कोण आपारसिता. रायाक धरलें रान्येक धरलें थंय आसल्या सगळ्या कुंवारींक धरलें. मात न्ही कितें आसा ती आस्त म्हणटा आमी भांगार शृंगार सगळें कोणाचें जाता. हांगा कशें सांगना पळय कशें आपारसितात तशें ती तुजे मुखार आनंद बरीत जातात. आनंद बरी जातात. मेळ्ळ्यो आतां जाळ घाला तुमी मातले रासत मेळ्ळ्या संतोश की दूख. पूण जाळ घाल सगळी रात जाळ उडोवन एक कुर्रूय ना त्या जाळा. हें बरें समजता. हांगा जेज थंय आसतना अशें मुखार आयका. कित्याक मिदियानाच्या दिसा तुवें केल्लें तशें तांचे बाराचे जू तांच्या खांदा वयलें लांकूड तांचेर जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडय. वजें आतां आमच्या माथ्यार वजें आसा आमचें तें वजें आसतना आमकां बरें वय मू. वजें सकला दवरतना ह्या तुजें वजें सांग तुका पुरो जालां सायबा हांव घेता म्हणून आनी कोणी घेता ना. पण आमकां कशें समजता पळय न्ही. पयलीं आतां माथ्यार वजें वयतालें आमी न्ही. सारें वयतालें हांव आनी कालें तन आनी कालें सोप म्हणून मात्र न्ही उदक आमकां तेदा पंप आसले गी. बांयचे वडीचे आनी खांद्यार वरीचे ना जाल्यार कांदो दुखता जाल्यार माथ्यार धरून वरीचे न्ही. बाबाक हांव सांगतालो पुरपुरतालो तेदा म्हणटा ना रे पुता तूं वस आनी खांद्यार दवरून हाड आंज पळय सूत ते वयतात आनी उखोल धरता तुका जड भोगचें ना रे म्हणटालो. म्हाका आतां उडास आसा. देवदूत कितें करतात की तेदा म्हाका आंज कोण देव कोण बडवे कोण म्हाका कळीत आसा न्ही. काल जाल्ल्या वेळार न्ही आतां बाबान सांगल्या उतरां हांव काल जाल्यार वय मू. पूण देवाच्या उतरांक हांव काल जाल्यार खंडी जावन तो आंजांक धाडिना गे. तुमचे पांय पत्रां आदाळ नाशे ते तुमकां उखोल धरतले म्हूण सांगलां गी ना. आतां म्हाका समजता तेदा म्हाका देवाचें उतर नासतलें. देखून सगळें वजें हाडू देखून जेजून बेश्टें सांगोना कश्टां तेल्यानो ये वजन भोगतेल्यानो येया दितलो वेशे हांव तुमकां कश्टां तेल्यानो येया वजन भोगतेल्यानो येया दितलो विशे. पळय जेजूच्या एकवटांत आसात जाल्यार तुमी बेश्टे न्ही. तो भाव 32 वर्सां भाव क्लिफर्ड वय मू जेजू सांगाता घेवन हांतुळणार आसलो वय की न्ही. कितलीं वर्सां 32 वर्सां वय मू. आतां आमचो भाव प्रेम आनी सगळें कुटुंब जेजू तें पयलेंच तें आयिल्लें देखून आतां फाटल्या फेब्रुवारींतल्यान आतां ऑगस्ट वय मू उण्यार उणें 7 म्हयने आतां तो हांतुळणार आसा वय मू.
वजें जेजून हाळू केल्ल्या बरें ताका भोगता घेना जर तर जेजूच्या एकवटान तो नातल्लो आतां जायते जाण वळवळून आसात तांचें वजें हाळू जाल्ल्या बरें आसा की तांकां जेजून आपणाचेर घेतला म्हण तांकां भोगता गे थिंसूं वयतात म्हणल्यार तांकां भोगता आतां आमचे कश्ट म्हणजे न्ही तुजे म्हणजे आमचे कश्ट आतां कितलीं कामां आसात कितले जबाबदारी आसात झक्कड जर तर आमी भावार्थांत आसा जेवच्या एकवटांत आसा कोण आमकां बळ दिता कोण आमकां धैर्य दिता कोण आमकां वाट दाखयता हांवें सांगलें न्ही ही पुरो कामां करूं म्हाका कांय खंयचेंय काम कश्टांचें जायना कित्याक तुवें करचें न्ही ताणें करचें पूण सबार जाण आमी आनी हांगा जेजूच्या आयिल्ल्या उपरांत जेजून सांगलां तुमचें वजें म्हाका दिया 29 वर्ड वाचती मॅथ्यू चॅप्टर 11:29 मुझे जो तुमच्या कांदार घेया मुझे जो तुमच्या कांद्यार घेया आणि मुझे लागचे शिका मुझे लागचें शिका कित्याक हांव बळ्या आनी कलत्या काळजाचो तुमचें जो म्हाका दिया मुझे जो तुमी घेया ताजें जू कितें ताजें जू हाळू खंय ताजें जू कितें जाणात गे तुमी तो कितें घेवन आयला सर्गातावन मोग घेवन आयला मोग जड गे हाळू शांती घेवन आयला हाळू गी जड कुरपा घेवन आयला हाळू गी जड उजवाड घेवन आयला हाळू गी जड बदलाक मोगा बदलाक तुमचो मांव राग घेवन आयला हाळू गी जड अब्बा बरें कळ्ळें तुमकां जें कितें हांव घेवन आयलां सरकार तें हाळू मोग हाळू शांती हाळू कुरपा हाळू जानवाय हाळू उजवाड हाळू आत्मो हाळू साबार जाणांक हें कळीत ना हें सकट तुजे भितर आसतना तूं जाता हाळू देखून सांगा कितें म्हळें बोराचें जू तांच्या खांद्या वयलें लांकूड तांचे जुलूम करतेल्यांचो दांडो तुवें मोडून उडयले ही गोंयांत हांव बहीण सुकोरीन आयल्या ह्या बाबा ऑर्लांडो सांगाता इनाशो सांगाता सकाळी नश्टो करतना ती म्हणाली ती गोंयांत हांव येताना ट्रेनाचेर आयली न्ही गे ट्रेनाच्या पाट्याच्या दोनी सायडीन पुरा पांटे रुखाचे आनी पुरा कातरल्यात खंय ही बहीण म्हणटा हळे हांगा लांकूड व्हरूंक बरें आसा न्ही म्हणून तिका हांगा जावन कातून गेल्यार लांकूड व्हरूंक जाय खंय हांगा जेजू आयला तुजो बरो तुजें बरो खाण उडोवंक तिका लांकूड व्हरूंक म्हळ्यार आतां पावसांत दुसरें काम ना न्ही गे आतां गीम येताना इल्लें पयलें तयार करया म्हणून आमच्या गांवांत तशें न्ही पावसा पयलें लांकूड जळटात वय मू आतां एका मागीर मेळना देखून कातून गेल्यार फ्री मेळटा न्ही येताना इल्लें ट्रेनाचेर बरो बांदून व्हरया म्हणून पण जेजू म्हणटा तेंय तुजें कितें वजें आसा भर आसा तो खाण उडयता आनी तरणीर जणजणतली सगळीं पांय तणां आनी रक्तांत लोळयिल्लीं वस्त्रां लासून वेतली आनी उज्याचो ग्रास जातली ह्या संवसारा संबंद जाल्लें अशुद्धपण मेळ्ळें खोटेपण सक्कड उजवाड येतना कितें अशुद्धपण आसा कितें मेळ्ळें आसा कितें खोटेपण आसा आमकां दिसून येवना गे जेजू उजवाड तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार ह्या उजवाडान दाखोवन दिलां गी ना काळोखाचीं कामां दाखोवन दिल्यात गी ना ओडण्यो दाखोवन दिल्यात गी ना आशा दाखोवन दिल्यात गी ना कितें हें ताका मानवाना तें दाखोवन दिलां गी ना तें सक्कड कितें जालें लासून वेतलें आनी उज्याचो ग्रास जातली कित्याक एक बाळक आमकां जल्मला बाळक जल्माला म्हळ्यार तुजें तें ताणें जल्माचें आतां साबार जाणांक बाळक जल्माला म्हणटा आतां डिसेंबरचे 25 तारीख येता न्ही राखून रावची आमी कितले पटी म्हणजे हर एका शिकोवण्यांत त्या क्रिसमसाच्या शिकोवण्यांत सांगचें तुवें जायचें हांवें जायचें गर्दन असो गोठो म्हणजे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें ताणें येवन जल्माचें बापान संवसाराक आयल्या जेजूक अधिकार दिला देखून तो जेजून म्हळें बाटी मागीर मातेव संवंजला वचोन 28 वळ 18 सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या म्हणटा जेजू ऐका ताका ताजेर अधिकार घाला म्हणटा समजायचें तुमकां जेजू लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर्व पदवी दिल्या पळयाली ताचेर अधिकार घाला ताका सर्व अधिकार आसा संवसारांत आशिल्लो संवसारांत आसतना ताका अधिकार आशिल्लो सरकारी ताका अधिकार आसा आमी वाचता न्ही जुवांच्या वंजलांत अवश्य 14 वळ 30 ताका म्हजेर अधिकार ना म्हणटा जेजू पूण ताचेर म्हाका अधिकार आसा म्हणल्यार आमकां समजायचें एक जॉन 14:30 आतां संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला संवसाराचो अधिपती देवसार सैतान येवंक लागीं जाला आनी की चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवंक चड वेळ तुमच्या लागीं उलयना ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना पूण जेजूक ताचे वयर
जेजू वयर ह्या संवसारांत कोणाकच अधिकार ना. पिलातान ताका सांगलें तुका सोडूंक की म्हाका पदवी आसा, तुका कुर्सोंक की म्हाका पदवी आसा. जेजून कितें म्हळें, बापान ती पदवी तुका दिनातली जाल्यार दिल्ली दिनातली जाल्यार ती पदवी तुका आसती ना. हे बाळक आमकां जल्माला एक पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार अधिकार घाला. आनी ताका हे नांव दवरला. कितली नांवां आसात ताका, कितली नांवां आसात ताका. कसली नांवां, हांगा खाली 4 दिल्यांत, पूण मागीर आमकां आमच्या उडासा काडया कसली बरें नांवां ताका आसात. विस्मित बुद्धिनार, विस्मित बुद्धिनार. कालच म्हाका दनपारांतल्यान फोन केलो. अशेंच म्हळें, फादर आमी एक जागो पळयला तो क्रिस्तांवांचो अनबावटेचो जागो, ती घेवन पळया तो जागो बरो आगी कसो गी म्हणून पळया म्हणून. हांवें सांगलें जागे पळोवचे सोडला हांवें. म्हळें तुमीच जाल्यार हांगा येया रेतरेक येया आनी देवाचें उतर आयका. मागीर देवाचें उतर आयकता आसतना जेजू तुमकां हांगा सारकें दाखोवन दिता. हें उतर आयकल्या उपरांत भाव भयणीन म्हाका मेळिल्ल्या उपरांत हांव कोणाय लागीं म्हणजे खंयच्याय की सलाह विचारूंक वचना जेजू कडेन शिवाय. आतां फाटल्या 31 वर्सां जावन न्हू तुमी चिंत बरयल्लो घर वाका कितें आजेवडो विसरलो ताजे डेसर कितें ना. सारकी सलाह कोण दिता मात न्ही. म्हज्या शिश्या आयल्यांक हांवें सांगलां, ताणें अशें सांगलें. साबारसान पयलें कावन्सिलिंगान बसताना म्हणटाले त्या पात्रेपा सोशींग गेलो ताणें अशें म्हळें, ह्या पात्रेपा सोशींग गेलो ताणें अशें म्हळें. आतां तुमच्या शिश्यान तुमी कितें म्हणटात, आमी कांय म्हणना. तो कितें म्हणटा सारकें जाणा जाया, तो कितें सांगता जाणा जाया. सारकी ही सलाह ह्या बुधबाळ कोण दिता तुका. विस्मित बुद्धिनार. ताचे वाटो ताची योजना तो आमकां कळीत करता न्ही. आमी कोणा मनशा सशीं गेल्यार मनशाच्या जानव्या प्रमाणे सैबा प्रमाणे तांचे वाटो ते आमकां दाखयतात. पूण जेजू सशीं गेल्यार वय कितें पळया तुमी मागण्याक येवन जाल्यार पोरच्या शिकोवण्यांत ती बाबा एंड्रून सांगलें पोरच्या दनपारच्या शिकोवण्यांत कितें की तुमी एक सवाल घेवन आयल्या त्या सवालाची जाप हांगाच त्याच दीस तुमकां त्या सवाक आमकां देवच दिता. तुमी जाणान घेता आमचो भाव लॅन्सी इतली खावाना बरयता वय मू ताजी सर खावाना हांगा दिल्ल्या शिकोवण्याचेर आसात. जाल्यार परतून तुमी पसून नियाळ करून पळया. सर खावाना ताका उगडा पिजोवची ती सता तो खावाना रोपार बरोवन घालता. देखून तुका हे आतां म्हणचे न्ही आतां हांगाच येवन आयकचें म्हणना युट्यूबार आतां कितेंय तुका हें आसा समस्या आसा. साबार जाण म्हाका फोन कर सांगतात फादर म्हाका भिरांत भिरांत भिरांत. तक्षणां सांगची ही शिकोवण आयक तें देवाचें उतर तुका सारकी वाट दाखयता. साबार जाणांक हें कळीत ना. जेजू जावन आसा तो विस्मित बुद्धिनार. देखून तुमच्या खंयच्याय गरजांत कोणाक उलो मारीचे उलो मार आयकता लागींसर मुखासर येतलो हांव तेंकर रावतलो हांव. उलो मार आयकता हांव लागींसर वेंगतलो हांव. मुखासर येतलो हांव तेंकर रावतलो हांव. एकच वाट म्हळ्यार कोणें हांवच वाट म्हळ्यार कोणें ताची वाट तो तुका म्हाका आमकां दाखयता ताणें दिल्या सलाहे मुखांतर. संवसारी मनीस पळया न्ही जाय जाल्यार तुमी वसा वैगिनिकी पळया 4 जाणां सशी वसा 4 जाण तुमकां 4 वाटो दाखयतात. ताज्या उपरांत तुमी जेजू सशी येया खाली जेजूक उलो मारा तुमी तूं उलय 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 म्हणून तो ताजें उतरां मुखार तुका खरीच सारकी वाट दाखयता. विस्मित बुद्धिनार आनी पदवेदार देव. आमी आयकलां न्ही माथेवाच्या वांजेलांचो 22 वळू 29-29 मॅथ्यू 22:29 कित्याक आमी पटवून पडल्या आमी हेरांच्या पदवे काल जियेता देखून आमी पटवून पडटा. आयका सरस्वतीची पदवी कितें या जेजूची पदवी कितें म्हणलें तुका म्हाका आमकां कळीत ना. आमी ताच्या हांच्या पदवे काल राजवटके काल जियेता देखून आमी पटवून पडटा म्हणटा देवाचें उतर मॅथ्यू 22:29. जेजून तांकां जाप दिली आनी म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात. तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजण पवित्र पुस्तकाची समजून येना. देवाची पदवे विशयान ती आनी कळीत देवाच्या पदवे विशयान तुमकां कळीत ना. देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. मागीर आमकां आयको मेळटलें देवाच्या पदवे विशयान आमकां कांयच समजून येना जाणवायना देखून आमी पटवून पडल्यात. मागीर आमकां आयच्या शुभ वर्तमानांत आयको मेळटलें देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना.
पदवे दार तो देव ताजी पदवी सरगार संवसारांत सर काळाक सगळो संवसार कोणाच्या पदवे काल जाल्लो सगळो संवसार कोणाच्या अधिकाराकाल रचन जाल्लो जो हांव संजला वसवर 1 आणि 2 आणि 3 का ना 3 आणि 4 जॉन चॅप्टर 1 and verse 3 and 4 सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन ताचे मारिफात रचन जाल्ल्यो आणि रसलेली रसलेली कंचीस वस्तू ताचे विणे ताचे वेने आयली ना रसले हर एक वस्तू रसलेल्या हर एका वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो ताचे तावन जीव जडलो आणि तो जीवस मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो आणि तो जीव मनशाकडे उजवाड जावंक पावलो देखून सरकारी ताची पदवी हांगाय ताची पदवी देखून आमी वाचता उगडा म्हणजे बुकांत वचप 5 वळ 13 का उगडा म्हणजे बुका वचप 5 वळ 13 सरकार कशें राजवटकी ताची पदवी ताची महिमा ताची पळय सगळं ताजेंच म्हणटा देवाचें उतर ऐका उगडा म्हणजे बुका वचप 5 आणि वळ 13 आणि सर्गी संसारी आणि पाताळी आणि दर्यांत असलेली म्हणजे सगळे सृष्टीची रचना अशें म्हणटली त्यावे आयकले सगळे रचना सरकार आसली संवसारांत आसली पाताळांत आसली सगळी रचना अशें म्हणटली कितें म्हणटली सिंहासनार बसलेल्या आणि शेळीक जावं होगलाप ताका जावं होगलाप मान ताका जावं मान महिमा ताका जावं महिमा आणि पदवी ताका जावं पदवी ससनाच्या ससनाक पदवी ताची ससनाच्या ससनाक राजवटकी ताची ससनाच्या ससनाक उगडा म्हणजे बुका वचवर 7 आणि वळ 12 बुक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 7 वर्स 12 सिंहासना भोवती मालकडे आणि 4 जिव्या भोवती उभे असलेले सोमेस्त देवदूत सिंहासना समोर साष्टांग सरपडले आणि देवाक आराधन कन म्हणाले वैते आशीर्वाद आणि महिमा ताका जाणवाय आणि उपकार जाणवाय ताची स्तुती ताका मान ताका पदवी आणि बळ आमच्या देवाक ससनाच्या ससनाक सदांकाळ कित्याक ताका पदवी आसता तो रायाचो राय भाव भयणीनो संवसारांत तो रायाचो राय सरकारी तो रायाचो राय सर काळाक तो रायाचो राय आमी वाचता न्ही उगड्या म्हणजे बुकांत वचवर 17 वळ 14 का बुक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 17 वर्स 14 ते सकड मेळून शेळयेचेर झूज मांडटले पूण शेळी तांचेर जिखतली कित्याक तोस धन्यांचो धनी आनी रायांचो राय ताची पाटलावदाराय जैते वन जातली देखून ताच्या राजवटकेंत आसलें ताची पाटलावदाराय ती जैते वन जातले तीच ती आपयिल्ली वेचून काडलेली आणि विश्वासी रावलेली आता ताच्या राजवटकेंत आसतना राजवटकी ताची मात्र न्ही कोण ताच्या राजवटकेंत आसात तांकां ताणें पदवी दिल्या शिसांक पदवी दिल्ली की ना ताची पदवी ताची राजवटकी शिसा मुखांतर सगळ्या संवसारांत परगटली की ना मागीर देखून ताच्या एकवटांत आसली ताच्या सावळ्यांत आसली ताका वळखली त्यात राजवटकेंत भागीदार जातात भाव भयण रायसो राय तो धनी तो उगडा बुका वचवर 19 आणि वळ 16 बुक ऑफ रेव्हल्युशन चॅप्टर 19 वर्स 16 ताचे जांगे वयर दगल्याचेर हे नाव बरोवन आसले रायांचो राय आणि धन्यांचो धनी देखून ता म्हणटा जेजो राय म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वाकांता जेजो तूं म्हजो राय जेजो तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान रायाचो राय तो धन्याचो धनी तो सर पदवेदार देव तो तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र वचून 6 वळ 15 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 15 तेव्हा निश्चित केल्ल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय तो आणि धन्यांचो धनी तो आताच्या राजवटकेक अंत ना तिमोथीक बरयलें पयलें पत्र वचलें त्या वचवर 6 वळ 15 परत वास
देवा निश्चित केल्या वेळार तो आपणाकच प्रत्यक्ष दाखयतलो दाखयतलो सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती सदैव तो श्रेष्ठ तो अधिपती तो रायांचो राय रायांचो राय तो आणि धन्यांचो धनी धन्याचो धनी तो तुका ताची पदवी सदां काळ हे आमी वाचता माथेवाच्या वांजलान ती जेन्ना आनी त्या गाडवाचेर बसून जेजू आयलो सगळ्या लोकांक कितें म्हणून ताका वाखाण लायका आवास्वर 21 आनी वळ 5 मॅथ्यू 21:5 सांगा तुम्ही सियोन नगराक आ. पळे पळे. तुझेशी येता तुझो राय तुजे सोशी येता तुजो राय बळो आणि एक गाडवार बसलेलो बोळवंत तो जावं परो गाडवार बसला शिंगराचेर आ. गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो पूण आमकां गाडवार बसयले पुराय राय न्ही निंगी ताच्या कालत्यापणा मुखांत ताची पदवी कितें ताच्या कालत्यापणा मुखांत कुर्साच्या मरणा मुखांत रक्ताच्या वारवण्या मुखांत ताच्या त्याग आनी साखरे पिसा मुखांत ताणें कोणाक सैतानाक पाडाव केला वय वय की न्ही देखून सर पदवेदार देव म्हणलें नांव ताका आसा आनी कितें आसा? सासनीक बाप सासनीक बाप तुजो म्हजो आमचो बाप तो सासनीक बाप तुजोय बाप म्हजोय बाप सर्वांचो तो बाप वय मो एफेस घरां पयल्या पत्रांत अवस्व 4 आनी वळ 5 आनी 6 आयका एफिशियन चॅप्टर 4:5 and 6 तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकच सोमी एकच भावात एकच बाबार्थ एकच पोविस्नान एकच पविस्नान एकच देव एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सोमेस्ताचो बाप सकना प्रास तो वर्तो तो सर्वा मुखांतर वावरता सोमेस्ताचो तो बाप देखून आमकां मागणें करूंक शिकयलां जेजू आमच्या बापा म्हज्या बापा म्हणून ताणें आमच्या बापा सर्वांचो तो बाप सकणांचो तो बाप सासनीक बाप देखून जेजूनी म्हळें न्ही गे तुमकां संवसारांत बापय म्हणल्यार आसूं नुसो तुमकां आसा एकच बापय हां तो सरकार आसा म्हूण सासनीक बाप जावं परो संवसारांत आमकां आसात आमकां कितें जल्म दिल्ले आवय बापूय आसात आमचे कुडी सपोज करूंक जावं परो हाज्या पयलें सांगलां आत्मीक बापूय आसात तुमकां आत्म्याची जतन घेवंक पूण तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिलो जीव दातार सासनीक बाप एकलो सर्वांचो तो बाप देखून हांगा जावं परो म्हजो बाप दुसरो तुमचो बाप दुसरो न्ही गे आमचो आप दुसरो तुमचो आप दुसरो वय मू पूण सरकार आबाचो बाप कोण म्हज्या पंजाचो बाप कोण पंजाच्या पंजाचो बाप कोण आदामचो बाप कोण आब्रामाचो बाप पळया न्ही गे आमी कशी ह्या संवसारांत गुलामपणांत आसा पळया ह्या बापाक आमचो बाप म्हूण स्विकार करून त्या बापाच्या जतनेकात त्या बापाच्या सावळेंत त्या न्ही गे किर्तन 91 वळ एक कितें म्हणटात जो कोण देवाच्या आसरांत रावता आनी ताच्या सावळेंत वस्ती करता तो सरस प्रादेवाक म्हणटा न्ही गे ह्या बापाच्या आश्रयाखाल आमी आसा तर भाव भयणीनो तिका बेश्टेंचें जर म्हण हांव तुमकां अनाद बरी सोण घालिना म्हणलें ते उतार कितें सबारताना समजना म्हाका पप्पा ना म्हाका मम्मा ना डॅडी ना मम्मी ना म्हणून आज सबारताना अनाथ म्हण चिंतात वय मू पूण ह्या बापाक वळखल्यार आमी अनाथ गे देखून सासनीक बाप शांती सो कुंवर शांती सो कुंवर त्या शांती विशयान परच्या शिकोवणें त्या सांगलां संवसारांत शांती ना पूण जेजू थंय शांती दिता जेजू म्हणली ती सिडी तुमी आयकल्या वय 10 कंतारां शांती सो कुंवर कित्याक म्हळ्यार तूं देवाचें नांवूच शांती शालोम देवाचें एक नांव कितें जावन आसा शालोम शालोम म्हळ्यार शांती देवाचो एक गुणूच तो शांती संपूर्ण शांती देखून तूं जल्मोन संवसाराक आयिल्ल्या वेळार लुकास वंजला वचो 2 आनी वळ 14 लूक चॅप्टर 2:14 जेन्ना तो संवसाराक आयलो शांती जावन आयलो ऐका उजवाड जावन आयलो मोग जावन आयलो कुरपा जावन आयलो जन्मय जावन आयलो सकत जावन आयलो आत्मो जावन आयलो पवित्रपण घेवन तो आयलो ऐका महिमा देवाक अति उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्यान त्या मनशांक संसारी अर्थ कितें ह्या देवाक वळखून आमी ताका महिमा दितना ताणें बसयल्ली शांती आमची जाता जुवांस वंजला वचो 14 आनी वळ 27 जॉन 14:27 जेजू कितें म्हणालो जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता म्हजें समाधान हांव तुमचे थंय दवरून वेता म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवंक शकना पळय शांतीचो कुंवर देखून समाधानाचे भांडार तो देखून
ताजे ते मात्र शांती भाव बहिणी संसारात शांती ना देखून शांती सुखवार आणि मुखार वास ताचो अधिकार वाडत वेतलो वडत वेतलो ताजो अधिकार आणि ताच्या राजान सदांकाल शांती असते ताज्या अधिकाराक अंत ना ताज्या राजवटकेक अंत ना आणि ताच्या राजान सदांकाल शांती असतेली हा ताज्या राजान सदांच शांती संसारात शांती आसाय खंयच्या देशांत शांती आसाय हांवें खंय एका तूं ल्हानशा विडियोर पळयल्लें संवसारांत देशां पैकी शांतीचो देश खंय नॉर्वे गी कालें फिनलँड गी म्हणटात आयर्लंड न्ही आयर्लंडांत परमो येतालो नेदरलँड भोवशा खंयचो गी एक देश आसा थंय जैल आनात खंय एकूच एक जैल ना पर हांवें पळयलो तो विडियो त्या देशांत जैल म्हणलें ना कित्याक म्हळ्यार कोणूच कांय वायट करिना खंय पूण जाल्यार शांती आसा गी तशें जाल्यार देशांत वेल्ले थोडे आमचे हांगाचे गेल्ले सोर गेल्यार थंय शांती आसा गी होय आनी पियेल्ले थंय पिवन पडटाना बेबदे जाताना थंय शांती आसा गी न्ही थंय कोणी ना जाल्यार हांगातून गेल्ले मागीर जाता तुमकां वता सोरूंक पूण तेंय आसून खंयच्या संवसारांत शांती ना म्हूण जेजून सांगलां ह्या विडियोन तांणी तांच्या समिक्षे प्रमाणे ह्या देशांत थंय जैल ना चोर नात पोलीस नात म्हळ्यार जेजून सांगलां संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना म्हणा पूण म्हजें थंय तुमकां समाधान आसतलें म्हणा देखून दाविदाच्या सिंहासनार बसून तो आपले राज चलयतलो आतां तावन निते काळी न्यायनितीन आनी प्रामाणीकपणान ते राज तोतीर करतलो आतां दावीद पळया दाविदाच्या सिंहासनार कितले वर्सां तो राय जावन आसलो 40 वर्सां वय मो वय की न्ही 40 वर्सां तो राय जावन आसलो आनी ताच्या काळाक शांती आसतली म्हणटा दाविदाच्या काळाक वय की न्ही पूण ताजें घालें दाविदाचें राज काले 40 वर्सां जेजूचें राज सदां काळी नित्य काळी म्हूण पळयलां थंय आतां तावन नित्य काळी सदां काल ताचें राज आनी तळपणाचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळें करतलो मात्र न्ही ताचें राज न्यायनितीचें राज प्रामाणीकपणाचें राज ते राज तो तीर करतलो आनी सांबाळटलो थीर काही ताच्या राजान काले म्हणटात एक दीस चड उणेना सदांय समाधानाचें राज प्रामाणीकपणाचें राज नितीचें राज निमाणे दळबाराचो सर्वेस्पोर आपल्या मोगाच्या बळान हे सगळें करतलो आतां सरस्वतीचें बळ कोण आतां वो प्रवाद वो केल्लो इसायान प्रवाद वय मू पण याच्या शुभ वर्तमानांत वो प्रवाद खरोच जाला ऐका लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वारी 1:26-38 पर्यंत लूक चॅप्टर 1:26 to 38 जेजूचो जल्म कळीत जाता आतां जेजूचो जल्म म्हणटाना तुमी सक्षान फाटीं प्रवादांक वसाजे शांतीच्या कुवार असो जल्म सासणीक बापा असो जल्म पदवेदार देव असो जल्म विजमीत बुद्धीनार असो जल्म संसाच्या सोडवणार असो म्हळ्यार हें न्ही थंय बसयल्लें सरस्पोर करतलो म्हणून बसयल्लें हांगासर ताजें येणे जाता आनी कशें जाता ताजें उतरां मुखांतर जाता उतार स्विकार केल्ल्या बरोबर ताजें राज स्थापन जाता भाव भयणीन तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जावं पुरो ताजे उतार स्विकार केल्ल्या वरी मरी येते जेजून मनशा रूप घेतलें मागीर मग पूण ताजे उतार स्विकार करतना जेजू ते असले सर गूण जेजू ते असले सकड तुजें तें मनशापण घेता तेका ताजी राजवट की तूं आपणें आतां कशें पळय ताणें दिली पद विशीं सांग वय मग ताजे राज ते परगटून गेले वय मग वय की न्ही कोणा खातीर ते वावरले ताज्या राजा खातीर वावरले वय की न्ही तरी हे उतार हे तूं स्विकार करतना आमी ह्या संवसारांत आसतनाच ताजें राज आमी आपणायता ताज्या राजान शांती आसा की ना ती आमची जाता संतोश आसा की ना आमचो जाता एकवट आसा की ना आमचो जाता कृपा आसा की ना आमची जाता जीव आसा की ना उजवाड आसा की ना हें सगळें आमचें जाता आमचे गणगेचे देवाचे उतार आमी स्विकार केल्ल्या वेळार ते शब्द मनीस जालो म्हणटात जावं पुरो मनशा रुपान हें सकट साध्य म्हूण दाखोवंक देवान मरये तें कितें केलें तें उतार तिणें स्विकार करीशें केलें आनी देवान मनशा रूप घेतलें वय मू शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत सॉरी 1:14 जॉन चॅप्टर 1:14 ऐका आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें येयलो हो शब्द कोणा ते मनीस जालो शब्द म्हळ्यार संदेश
हांगा कोणे वस्ती रितर केल्या शब्द म्हळ्यार संदेश त्या संदेशान देवाचें सारकें स्वरूप सगळें आठापून आसा लिपोवन आसा वय मू ते कोणा थंय प्रत्यक्ष जाता जेजू थंय मनीस जाल्या जेजू थंय आतां मनीस जाल्यार जेजू थंय ते साध्य तर मनीस जाल्यार तुका आनी म्हाका आमकां ते आपणावंक साध्य घेना आमकां देवान ताच्या सारक्याचें सरपाचें जर असलां घेना आमकां जावं पुरो आमची कूड मातयेचेर आसली पूण जेजूची कूड मातयेंत हांव येवं ना आयिल्ले ते देखून ते मातयेन ती माती जावंक ना जेजूची कूड मातयेंत हांव येवंक ना देखून मातयेन ती माती जावंक ना पूण आमची कूड खंय जावन आयल्या मातयेंत आयल्या पूण आमचो जीव खंय जावन आयला ते देवाचें सारकें आमच्या कुडींत आसा की आमच्या जिवांत आसा आमच्या जिवांत आसा देवाचें सारकें स्वरूप आमच्या कुडींत आसल्यार त्या प्राण श्वास ह्या जिवांत आसा तुका जीव आसता पर्यंत देवाचें उतर आमी स्विकार करना मदीं बरी आमी संपूर्ण त्या देवाच्या उतरांक खालतीमान घालता जाल्यार त्या उतरांत आसलें सगळें देवाचें सारकें स्वरूप व्यक्तित्व तुजें आनी म्हणजे आमचें जाता देखून तो आमी पळयता न्ही दीस वेताना वडोल आमी आयकताले उजवाड सोडलो आनंद वाडलो संतोश आनी सोडलो वय मू वय की न्ही एकवट आनी की गट जालो आमचो संबंद तीर जालो वय की न्ही दीस वेताना आनी की चड आनी चड देखून फाटीं वचनाकात म्हणजे हे सकट साध्य देवाचे उतार चड आनी चड आमचे थंय जर तर आतां कशें मरीत स्विकार करता त्या भाशेन आमी स्विकार करता तर देखून ऐका 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो आतां हांगा 6 म्हयनो म्हळें मागीर तुमकां आयको मेळटा खंय तें वय 36 ती एक वाचून काड आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेत जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेलेक तिका हो 6वो म्हयनो ते एलिझाबेथ एक 6 म्हयनो भरतना हांगा 6व्या म्हयन्यांत गाब्रिएल येता मरयेक संदेश हाडून वय मू ताळ पडटा पळय मागीर कितें म्हळ्यार आमकां पोरच्या शिकोवन येता सांगलां मरी पवित्रात्म्यान भरिल्ल्या उपरांत गेली पवित्रात्म्यान भरिल्ले आसा एलिझाबेथ सरशी वय मू तिजे ती पवित्रात्मो एलिझाबेथ ती पवित्रात्मो मात न्ही तिच्या कुशव्यांत आसल्या जो बाप्तिस्ता थंय पवित्रात्मो त्या गायते आसलो पवित्रात्मो सांगाता मेळटाना उडकी ते उडकी संतोश आनंदच आनंद वय मू वय की न्ही सेवा ते सेवा वय की न्ही पुरासन आशिल्ले 3 म्हयने ते रावले म्हणून हे सकट पळय आनी देवाचें उतार आयकत आसतना तर आमी पवित्रात्म्यान भरलां तर ह्या प्रमाणे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें सेवाय वाडटा आमचो संतोश वाडटा मोगी वाडटा आनंदी वाडटा मात न्ही पुरासाय म्हणलें ना आलसाय म्हणली ना आनी चड आनी चड आमी त्या एकवटांत घट जाता हें सगळें तुमी नियाळ करीच 6व्या म्हयन्यांत 6व्या म्हयन्यान देवान गाब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नांवाच्या एका शहरांतले एक आंकवारी सरशी पाठयलो हिका दाविदाच्या घराण्याच्या सुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्ले आतां गाब्रिएला कोणें पाठयल्लो गाब्रिएल स्वंत येयल्लो की बरलां थंय देवान गाब्रिएलाक धाडयलो म्हणटा त्या आंकवारीचें नांव मोरी देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो आनी कोणाय की न्ही दाविदाच्या घराण्याच्या वडोली आमी आयकलें म्हणून दाविदाचें सिंहासन वडोल शांतीच्या कुवारा विशयान आयकोन आहे आतां आनी नित्य काळी ह्या सिंहासनाचेर बसून तो आपणाचें रास जालो ह्या दाविदाच्या घराण्यांत हांवूच म्हळ्यार दावीद कशें देवाक मानवालो आतां म्हणजे कोण पळय देवाक मानवाल्यांत तांकांच जावं पुरो देव तांचे मारी पावता ताजें राज कितें करूं परगट करूंक गी आनी कितें ताच्या राजा खातीर वावर करूंक विंचता जावं पुरो देखून पळय तुमी मात्र न्ही तुमच्या नंतर जर तर दाविदाच्या घराण्याचें जावन तुमी मुखार सून व्हरता तुमच्या सोम्याच्या सेवेंत जावं पुरो मुखारी तुमच्यात संततीत हांवूच आनी मुखार हेरां कितें विंचतलो ह्या हांगा आमी सेवेंत आसलेल्यांत हांवूच तुमच्या कुटुंबांत हांव घराण्यांत हांवूच जायत्यांक आनी मुखल्या वर्सांनी ह्या मुखल्या जायत्या वर्सां उपरांत तो विंचतलो बेश्टेंच न्ही सगळें कोणाकय न्ही देखून त्या भावार्थांत आसलेल्यांकच तो विंचता देखून दाविदाच्या घराण्याच्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्ले ते आंकवारीचें नांव मोरी देवदूत भितरसन तिचे लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजी सांगता आसा आतां आनी कोणाक नामान केलो मोरये तें आसलेल्या सोरेस्पराक सोरेस्प तुजे सवय आसा देखून ताणें नामान केलो मोरये तें आसल्या कृपेन भरले आतां देव म्हळ्यार कृपा वय मू वय की न्ही तिजे तें आसल्या सोरेस्पराक ताणें नामान केलो
सरस पो तुजे सवय आसा देखून नामान. आनी ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शेरमेली. वय ती शर्मेल्या कित्याक तिका कळीत ना सरस पो तिजे तें आसा म्हणून दुतान येवन सांगता पर्यंत. आतां दूत तिका विवार येता मुखार पळया न्ही ती शर्मेली भियेली. आणि हो नामान कसलो जावेत म्हूण आपणा इत्याक चिंतून पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हणलें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय तूं गर्भेस जावन एक पुताक प्रसूत जातली. हो संदेश गरजेचो. तूं गर्भेस जातली वय पूण एका पुताक जल्म दितली. त्या पुता विशयांत आतां गब्रियल मोरयेक सांगता. ऐका ताका तुवें तूं म्हणना मोरी तूं जातली म्हणून तूं जल्म दिता तो पूत कितें जातालो. ऐका ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक ताका जाय. तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो वर्त जातलो. आणि परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका मोरी आपयतले. सदैव स्त्रियां भितर सदैव परचे शिकून येता ऐकला वय मू. पूण ती वर्ती न्ही. तिने जल्म दिल्लो पूत जेजू वर्त जातलो आनी परमोन्नत सो पूत म्हूण ताका परमोन्न आपयतले. तसो पूत म्हूण ताका म्हणटले. तूं हांगा जल्म दिता देखून देखून देवाची माता म्हणून न्ही काल्यान देवाची आवय म्हणटा न्ही. तो वर्त जातलो आनी परमोन्न तसो पूत म्हणून ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचे राज्य आसन सर्वेस्पोर देव ताका दितलो. वडोली आमी ऐकलें जावेदाच्या सिंहासनाचेर बसून तो राजवट चलयतलो म्हणून. हांगाय देवदूत येवन तिका सांगता ताज्या पुर्वजाचे दाविदाचे सिंहासन तो ताका दितलो. आनी दाविदाच्या सिंहासनार बसल्या दाविदाचे अंत जाला. ताच्या राजवटकेचे अंत जाला. पूण आनी दाविदाक त्या सिंहासनाचेर बसोंक ना. देवान तें सिंहासन दाविदाक दिल्लें जाल्यार पूण आतां तें सिंहासन दिलां कोणाक जेजूक. आनी ह्या सिंहासनाचेर बसलो जेजू कितें करतलो. आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवट करतलो. सदां काळ ह्या सिंहासनाचेर बसून जाकोबाच्या संततीचेर म्हणजे इस्रायल परजेचेर देवाच्या परजेचेर तो सदां काळ राजवट चलयतलो. आनी ताचे राजवटकेक अंत आसचो ना. ताज्या राजवटकेक अंत ना. देखून आज आमी संवसारांतले खंयचे राय आसो न्ही आनी घरा कुंवर आसो न्ही तांच्या राजवटकेक अंत आसा. पूण जेजूच्या राजवटकेक अंत ना. ताजें राज ससनाचें राज. सदां काळ उरचें राज वाडचें राज. आनी त्या राजाक तुवें आनी हांवें आमी जोडूंक आमी जेजूच्या एकवटांत आसूंक जाय. ह्या संवसारांत आसतना ताजे पदवे काल ताजे अधिकारा काल वडोल आमी आयकलें ताजी सलाह घेवन ताजी पदवी आपणावन ताजी शांती जोडून मात न्ही ताका आमचो आत्मीक बाप मात न्ही संपूर्ण सासनीक बाप म्हूण स्विकार करून ताजे एकवटांत आमी आसां तर खंडीत जावन एका घडयेक न्ही संवसारांत आसतना ताज्या राजवटके काल संवसार सांडल्या उपरांत आमी कोणाच्या अधिकारा काल पदवे काल जेजूच्या राजवटके काल सदांच आसतले. देखून तशें सांगतना मरी कितें करता निमाणें. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हे घडचे कशें? हांव आजुनी अंकवार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. आतां ती गरबी सांबाळल्या कशें पवित्र आत्म्या वरवीं वय मू. आनी पवित्र आत्मा कोण देवाचो आत्मा वय कितें. देखून जेजू कित्याक देवाचो पूत. पवित्र आत्मा कितें जाता देवाची सकत वय कितें. पवित्र आत्मा कितें जाता देवाची सकत जावन आसा. देवातावन तूं आमी वाचता न्ही बापातावन सात्वीक आत्म्याक म्हणून न्ही जोन्स म्हणजे 15:26 ऐका. बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक तुमचो मजतदार कसो हांव बापातावन धाडटलो. पवित्र आत्म्याद्वारे ती गर्भस्थ जाल्या तर तो पूत देवाचो पूत वय कितें. कित्याक देवातावन उप जाल्लो तो. देवान रोसल्लो न्ही देवातान उपजाल्लो. देखून तूं उजवाडातावन उजवाड मोगातावन मोग कुरपेतावन कुरपा सक्तेतावन सकत सकत सतातावन सत आत्म्यातावन आत्म वय मू. हें समजाचें आमकां. देखूनच आमी ते मनशाक सरी करूंक जायना. मनशाक संबंद आसलो तो संबंद न्ही वो आत्मीक संबंध. पवित्र आत्म्याद्वारे तूं गर्भेस्त जातली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवन देवाचो पूत म्हणटले. देव भाग्यवन तो देखून ताजे तावन जल्मच्या भुरग्याक ताका भाग्यवन देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेत जाल्या आनी वांसडी म्हूण लेखलेले तिका हो 6वो म्हयनो. वडून सांगलें 6व्या म्हयन्यान गाब्रिएलान हें हाडलीच बी हाडली. आतां हांगाय पळया न्ही तोच देवदूत तिका सांगता हळे एलिझाबेथीक 6 म्हयने जाल्यात. म्हळ्यार एक तिने तें देवाचें उतर स्विकार करचे खातीर कितें म्हणटा गुर्त जावन तिका आतां 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. इतलेंच भाव भयण खंयच्याय सवालाक आमकां जाप ना जाल्यार एकच उतार हें
हें कशें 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 म्हणलें सवाल कोणाक उप जाता जाल्यार देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. कित्याक गब्रिएल आनी मोरये सांगलें मोरयेकूच व्हडलो समस्या जालो हें कशें वैगिनी दादल्याचो संबंध नासतना कशें गर्भेस्त जावेत वैगिनी व्हडले सवाल वैगिनी सगळ्या संवसाराक हें सवाल. पूण त्या सवालाची जाप कितें देवाचें उतार कितें सांगता देवाक असाध्य जालें कसलेंच ना म्हणटाना तेदवा मरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पाची साकन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय देखून देवाक असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणलें उतार तुमच्या मतीन कंसया देखून तें उतार तुमी कंसयल्यार मात्र पिडा येताना कश्ट येताना कितें असाध्य म्हणलें ह्या संवसारान तुका बगताना हें उतार तुका धैर्य दिजे म्हज्या जेजूक असाध्य म्हणलें कितेंच ना. ही पिडा गूण करूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हजे कश्ट निवारूंक ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हज्या दुस्मानाक म्हजे थंय पयस करून ताका असाध्य म्हणलें ह्या म्हजे थंय आसलें उणेपण अस्कत काय ती काडूंक ताका असाध्य म्हणलें. ह्या वडोल आमी म्हणलें न्ही जायते धाकले बाबा एंड्रून तुमच्या मुखार दवरले कोणा खातीर दुस्माना खातीर आनी कोणा खातीर आमी मागाचें म्हणलें वय मो ताका बरो करूंक ताका सरको करूंक ताका सारके वाटे काडूंक ताका असाध्य म्हणलें. देखून हें उतार तुका आनी म्हाका आमकां आमचो भवार्थ तीर करून दी मात्र न्ही आनी चड आनी चड आमचो संबंद बापा पुता पवित्र आत्म्या आमी जोडून घेता आसतना ताज्या सिंहासनाचेर बसून आसल्या ताज्या राजवटकेंत आमी आसूंक ताजी पदवी तूं आमचेर चलयतना ताका आमी खालतेपणान मरये बरी तें स्विकार करूंक आनी त्या वरवीं देवाची सर योजना तुज्या मार्फत म्हज्या मार्फत जारी जावंक आमी खालतेपणान देवाच्या उतरांक आमी कितें स्विकार करया आनी खंडीत जावन जिवीत तुजें म्हजें आमचें जातलें. देखून कृपा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवूं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची